नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रांतले भाजपा फुडारपण खाला एनडीए सरकारान बोडो टेरिटोरियल कावन्सिल वाठाराच्या सगळ्या वटांनी उदरगती खातीर वावुरता आनी ताचे नेटान उदरगती खातीर 1,500 कोटी रुपया मंजूर केल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गुवाहाटीन आसामाच्या कोक्राझार जिल्ल्यांत जाल्ले भौशीक सभेत व्हर्च्युअली संबोधत करतना सांगले. हवामानाच्या परिस्थितीक लागून प्रधानमंत्र्यांची कोक्राझाराची नियोजीत भेट रद्द जाल्ली. दशकासावन हिंसाचार आनी रगत व्हांवपी बोडो वाठार वाड आनी स्थिरताय हांच्या नव्या युगांत पावला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगले. आपले यत्न अशे हजारांनी तरणाट्यांनी मुखेल प्रवाहान येवपा खातीर आपले यत्न सुरू आसात अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग वरवीं आसामांतल्या कोक्राझार हांगा 4,570 कोटी रुपया परस चड किमतीच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इराणाच्या राष्ट्रपतीं कडेन चर्चा करून प्रादेशीक परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. चर्चा आनी मुत्सद्देगिरी वरवीं प्रस्न सुटावो करपाच्या भारताच्या भुमिकेचो प्रधानमंत्री मोदी हांणी परतून उच्चार केलो. तशेंच भारतीय नागरिकांची सुरक्षा आनी उर्जा पुरवणी निरंतर दवरपाक भारताचें प्राधान्य आसतलें अशें तांणी म्हटलां. दोनूय फुडाऱ्यांनी एकमेकाच्या संपर्कांत शेगीत रावपाचें मान्य केलां. अस्तन आशियांतल्या संघर्शाक लागून हॉर्मुझची समुद्रधुनी बंद जाल्ल्यान जागतीक उर्जा पुरवणेत आडखळ निर्माण जाल्यात. मात भारताची कच्च्या तेलाची स्थिती सुरक्षीत आसून आयात स्त्रोतांचे वेगळेपण केल्ल्यान पेट्रोल डिझेलाचो उणाव ना. सरकारान सैमीक वायू आनी एलपीजी उत्पादनांत 28% वाड केल्ली आसून घरगुती पुरवण्यांक प्राधान्य दिलां. संवसारीक दरवाड जावन देशा अंतर्गत किमती नियंत्रीत दवरल्यात. गरिबांचे संरक्षण करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलां. India's crude supply position is secure. There is no shortage of petrol, diesel, kerosene, ATF or fuel oil. The availability of petrol, diesel, aviation, turbine fuel, kerosene and fuel oil is fully assured. संसदेतले अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य नेमाक धरून आसा आनी खंयच्याय वांगड्याक ह्या चौकटे भायर उलोवपाचो खासा अधिकार ना अशें प्रतिपादन लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी केलां. सभाघरांतल्या घोशणाबाजी आनी फलकबाजीक लागून संसदेच्या प्रतिश्ठेक बाधा येता. विरोधी पक्षाच्या मायक बंद करपाच्या आरोपाचें खंडन करत तांणी स्पश्ट केलां की नेमा प्रमाणूच कामकाज चलतलें. लोकशाय परंपरा जपचे खातीर सगळ्या वांगड्यांनी शिस्त पाळप ही भौशीक जापसालदारकी आसा अशें तांणी स्पश्ट केलां. आप कहते हैं कि सदन में बोलने का अवसर दिया जाए, अपनी बात को रखने दिया जाए, और सदन में जो अवसर दिया जाता है उस समय आप बोलना नहीं चाहते, सदन को गतिरोध करना चाहते हैं. ये संसदीय मर्यादा के अनुरूप है. प्रश्नकाल के बाद आपको कोई विषय उठाना है तो जब उठा सकते हैं. भारताच्या सुरक्षा आनी अर्थीक हिताचेर परिणाम करपी हिंदू महासागर प्रदेशांतल्या सगळ्या घडामोडींचेर बारीक नदर दवरून आसात अशें सरकारान आयज सांगलें. आयज लोकसभेन एका प्रश्नाक बरयल्ले जाप दितना विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी हिंदू महासागराच्या वाठारा सयत देशाकडेन भारताचे संबंद स्वताच्या पांयार उबे आसात आनी ते तिसऱ्या देशाकडेन आशिल्ल्या देशांच्या संबंदा परस स्वतंत्र आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. लोकसभेन आयज अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यांक मंजुरी दिली. दुसऱ्या पावल्यार 2025-2026 ह्या विधेयका खाला सरकारान 2,81,000 कोटी रुपया परस चड एकूण अतिरिक्त खर्चाची मागणी केली. अतिरिक्त रोख खर्चाच्यो मंजुरी प्रामुख्यान सारें, अन्न अनुदान आनी संरक्षण सेवा वयल्या उच्च खर्चाची पूर्तता करपा खातीर मागिल्ल्यो. आयज कनिश्ठ सभाघरांत जाल्ल्या चर्चेक जाप दितना केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हटलां की पुरवणी मागण्यां मदीं 61 अनुदानांचो आस्पाव आसा. सरकारान एकूण आर्थीक चौकट घटमूट केल्या जाका लागून देशाक वेगवेगळ्या अर्थीक प्रश्नांक तोंड दिवप सक्षम केला अशेंय मंत्री सीतारामन हांणी मुखार सांगलें. सुधारीत राजमार्ग प्रवेश ऑनलायन पोर्टला वरवीं देशांतल्या राष्ट्रीय महामार्गाचेर इंधन स्टेशन, रेस्टॉरंट वा विसव घेवपाची सुवात स्थापन करपा खातीर गरजेच्यो प्रवेश परवानगी मेळोवपाची प्रक्रिया सोपी जाल्या अशें सरकारान आयज सांगलें. सुधारीत पोर्टल
केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी फाटल्या म्हयन्यात सुरू केल्ले देशांतल्या विस्तारपी महामार्ग नेटवर्काक आदार दिवपी मुळावी बांदावळ विकसीत करपाक वेवसाय संघटना आनी नागरिकांक सोंपें करपाचो हेतू आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.